नांव शुभम कुटुंबीकर। हांव रनअवे मॉडल ऑफ युनिवर्स सद्याक जे फिलिपिनान जाल्लें तेजो विनर जावन आसा। सो म्हाका खंय तरी खुबशी भोगता की हांव बारीकशे स्टेटींतल्यान गोंयच्यान खंय तरी वयर सरलो आनी ह्या गोंयच्या लोकांनी म्हाका खुबसो सपोर्ट केलो। स्पेशली सांगपाक म्हटल्यार जेन्ना हांवें मिस्टर इंडियाचो फॉर्म भरलो 2 मे म्हयन्यान भरलो आनी तेन्ना 26 कंटेस्टंट आशिल्ले रुबरू मिस्टर इंडिया। सो 26 Clearance sale now on at Urban Concept and Interiors. Big discounts on display items, indoor and outdoor furniture. Custom designs available at our factory outlet. Visitors at Satyavati building next to Indian Overseas Bank, Gogol, Margao. Callers at 9958 733 688 or 945765 8778. दिसांतलो हांव गोंयचो एकलोच आशिल्लो तेन्ना ते कॉम्पिटिशन हांव जो टायटल आशिल्लो मिस्टर इंडियाचो रनअवे मॉडल ऑफ युनिवर्स तो जिखलो आनी तो जिखतकीर म्हाका संदी मेळ्ळी की फिलिपीन वचून इंडियेक रिप्रेझेंट करपाची। सो जेन्ना हांव फिलिपिनान पावलो तेन्ना की आमचें कल्चर रिप्रेझेंट करपाचें आशिल्लें आनी तशेंच जें मेन तेंचो थीम आशिल्लो जो क्लायमेट चेंज आनी सस्टेनेबल फॅशन हाचेर आशिल्लो। सो थंय ते कॉम्पिटिशन 4 हेतून डिवायड केल्ले तेंच्यांनी की स्विमवेअर रावंड तसोच रनअवे प्लस क्लिमावेअर म्हणून आशिल्लो तेंचें आनी पर्सनल इंटरव्यू क्लोज डोर इंटरव्यू आनी तशी एक उकाय चॅलेंज म्हणून आसता तेंची ज्या जाग्यार सेकेंड हँड तेंचे क्लोथ्स मेळटा तेतून आमकां पयशे दिल्ले आशिल्ले तेंच्यांनी 500 रुपया। ते 500 रुपया घेवपाचे आनी आमी कितें तरी तेतूंतल्यान सवाय भितर कपडे घेवन क्रिएटीव कितें तरी करपाचें। सो ती चॅलेंज आशिल्ली। तशेंच इंडियेचे जेन्ना मागीर फायनल दिसा 31 आमचो जो रावंड आशिल्लो तातूंत इंडियेचें कल्चर हांवें रिप्रेझेंट केलें। फॉर एग्जाम्पल हांवें तेतून आमकां इंडियेक पयलें प्रायज मेळ्ळें। तशेंच मॉडल फिगर म्हणून म्हाका तातूंतूय पयलें प्रायज मेळ्ळें आनी तशेंच लास्ट 3 प्रायजां मेळ्ळीं आमकां क्लिमावेअर म्हणून एक वेअर आशिल्लें तेतून बरें आमचें कितें क्रिएटीव इंडियेचें हें जालें। तो आमचो डिजायनर आशिल्लो विशाल तितवानी तेजे कपडे घातिले हांवें। तशेंच हे ओवरऑल जे टायटल आशिल्लें मिस्टर रनअवे मॉडल ऑफ युनिवर्साचें तें म्हाका फावो जालें। जो तुमी क्रावन पळोवपाक शकता तो क्रावन आमचो डायरेक्टरान स्पेशल अशें युजली पेजंटाक फक्त मिस्टर कोण जिखतात तांकां सॅश दिल्लो वता बट हो क्रावन तेंचे कलर क्रावन केला स्पेशली इन्स्पायर्ड बाय व्हायट हावसाचो। सो तो स्पेशल क्रावन दिला तेंच्यांनी। तशेंच हांव आमच्या गोंयकारांनी म्हाका खूब सपोर्ट केलो। तशेंच म्हाजी फॅमिली म्हाजे क्लोज फ्रेंड्स तशेंच म्हाजे मेंटर पंकज खरबंदा जो डायरेक्टर जावन आसा रुबरूचो तसोच म्हाजो कोच गोविंद लोटलीकर जिमाचो कोच की येदे व्हडले हेका इव्हेंटाक फक्त फिजीक बाकीचें कम्युनिकेशन सगळें इम्पॉर्टंट आसता तेन्ना म्हाज्या भावानूय अमोद माडवळकरान खूब हेल्प केलो। तशें म्हाजे सोशल मिडिया वयले फ्रेंड्स स्पेशली जे कॉम्पिटिशन जेन्नाच्यान सुरू जालें तेन्ना एंड पर्यंत म्हाका सपोर्ट करीत गेले। तशें प्रत्येक हें म्हाजी विक्ट्री फक्त म्हाका लागून न्ही तर हे समस्त गोंयकारां लागून आसा। ओके सो ही आतां तुका प्रेपरेशन करता म्हणटा हें करता तुका कितें डिफिकल्टीज बीन आयल्यो? डिफिकल्टी खूब आयल्यो कित्याक हांव 108 एज अ EMT म्हणून काम करता। सो एज अ हेल्थ वर्कर खुबश्यो डिफिकल्टीज येता कित्याक यू हॅव टू मॅनेज युअर डायट एज वेल एज तुका जीम कन्सिस्टन्सी उरपाक जाय कित्याक तुजें फिगर मेंटेन करचो पडटा बॉडी फिजीक मेंटेन करचो पडटा। तशेंच तुका कामूय पळोवपाक पडटा कित्याक आमी एमर्जन्सी सर्विसान काम करता सो दोनूय पळोवचें पडटा। तशेंच अप्स एंड डावन खूब येयले पूण एक जें जिद्द आशिल्ली की इंडियेचो फ्लॅग खंय तरी घेवन उबो रावतलो म्हणून त्या हितून हांव फूल वर्सभर कन्सिस्टंट रावलो आनी तें लास्ट साध्य जालें अशें म्हाका दिसलें। आतां फुडें कितें हें आसतलें तुजें फ्युचर प्लॅन? आतां आमचें एज अ जशें हो जो रनअवे मॉडलाचो थीम आशिल्लो क्लायमेट चेंज एंड सस्टेनेबल फॅशन आमकां खबर आसा की इंडिया व्हडले क्लोथींग ब्रँडाचेर फेमस आसा सिल्क आनी कॉटनाक लागून। तशेंच आमचें गोंय ट्रेडिशनल कपड्यांक लागून खूब फामाद आसा आनी बरे बरे आमचे गोंयान फॅशन डिजायनर्स आसा। सो जो पर्यंत क्लायमेट आनी फॅशन हे दोनी एक कडेन येना तो पर्यंत आमी पळोवपाक शकता की क्लायमेट चेंज कशें जाता आनी आमचे इंडस्ट्रीन स्पेशली आमचे कपड्यांची इंडस्ट्रीक कसो माल बसलो तो। सो हांव आमचे गोंयकाराचे जे फॅशनान आसा आमचे व्हडले व्हडले फॅशन डिजायनर आसता
तांचे लागीं मागता की आमी कोलॅबरेशन करचें आनी आमचे गोंयची खंय तरी ट्रेडिशन इंटरनॅशनल पावंड्यार व्हरचें. कित्याक हांव परत आतां कॅनडा वतलो. कॅनडा थंय आमचो रनअवे मॉडल ऑफ युनिवर्साचो व्हडलो एक्सपो आसा ऑक्टोबरान. सो म्हाका खंय तरी आमचें गोंयचें ट्रेडिशन त्या पावंड्यार व्हरपाचें आसा. सो हांव म्हाजे फॅशन डिझायनर जितले आसा गोंयचे भावांक लागीं मागता की आमी क्लायमेट चेंजाचेर कितेंय तरी फॅशन करून व्हरया ते. सो जेन्ना ते कपडे घालतले सोशल मिडियाचे थ्रू, आयज खबर आसा की आमकां सोशल मिडियार खूब पावर आसा आनी आमचे स्वताचें ब्रँडींग आमी करूं शकता गोंयचें. आनी गोंयचे जे गोंयान इंडियेन पुराय इंडियेन जी फास्ट फॅशनाचो ट्रेंड चल्ला तो खंय तरी आमी ट्रेडिशनल कपड्यांचो चेंज हाडया. इको फ्रेंडली कपडे, रिसायकलींग अपसायकलींग सगळे मिक्स वर्जन हाडपाचें, जाणे करून आमची इंडिया क्लायमेटाचे जे भोगता आमकां त्रास जाता, हेल्थाची इश्यू जाता क्लायमेटा लागून, ते खंय तरी आडोवन उरतले. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.